ಜೀವ ಇರುವಾಗ ದೊಡ್ಡ ಜನ ಜೀವ ತೆಗೆದರೆ ಅಥವಾ ಜೀವ ಹೋದರೆ ಹೆನ ಯದಳ ಕಿತೇ ಜಾತಾ ಸಗಳೆ ದೇವಾನ ಬರೋನ್ ದೋರ್ಲಾ ದಿಕ್ಕು ಕೋಣಾಚೆ 70 ಜಲ್ಯಾನ್ ಸಂತೋಷ ಪಾವಾ 80 ಜಲ್ಯಾನಿ ಯು ಮಸ್ಟ್ ಬಿ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರೀಮ್ಲಿ ಹ್ಯಾಪಿ ಕಿತಾ ಮಾ ಆನ್ಯತಾ ಫುಲ್ ಬೋನಸ್ ಸಗಳ್ಯಾ ಸಂಸಾರಾನ್ ತುಕಾ ವಿಶ್ ಕರೋನಾ ಜಲ್ಯಾರಿ ದೇವಾಕ ತು ಜಲ್ ಮಲ್ಲೋ ದಿಸಿ ಉಡಾಸಾ ಆನಿ ಥೋಡ್ಯಾ ದಿಸಾನಿ ಔಟ್ ಜಾವ್ ಸೋ ದಿಸಿ ಉಡಾಸಾ ತಕಾ ಸಗಳಿ ಗೊತ್ತಾ ತಕಾ ಆನಿ ಮುಖಾರ ಮೊಗ ಜನೋ ಯೆ ಬಾರಿ ಏಕ ಗರ್ಜೆಚೆ ಬಾರಿ ಗರ್ಜೆಚೆ ये मनशा देव तुजो मोग करता म्हणू जना जा तूं कोण गी म्हणलें पयल्यान पयलें जना जा तवळ तूं कोण देव कोण आनी तुजो भाव या भयण कोण म्हणलें तुका कळटलें नो दैसायल आनी ही जानवाय पवित्रात्म्याच्या 7 देण्या पैकी पयल्लें देणें जानवायचें आमी कोण म्हणलें आमी समजोवचेंच ही जाणवाय आनी ह्या देण्या मरिफात आमकां समजा जय आमी कोण तुमी कोण म्हणलें तुमकां समजल्ल्या वेळार मनशाची जिणी बदलता चिंतपाची रीत बदलता आमच्याच भारताचो मनीस श्री कुमार विश्वासर व्हडलो मनीस तुमी ताचे टॉक्स आयकल्या जावं किंवा इंटरनॅशनल मोटिवेटर स्पीकर एक दीस ताच्या जिविताचें ल्हानशें एका टॉकांत तो अशें विवरायता 90 काजार जाल्लो ताका एका व्हडल्या युनिवर्सिटी नॉर्थ इंडियान एक काम मेळ्ळें जॉयन जावन थोडेच दीस जाल्यात मात्र आनी थंयसर लागीं लागीं तांकां थंय कॅम्पसांत थंयच तांचें थंय रावूंक घर मेळ्ळें दिल्लें एक चडून एक 70 तावन 80 कारां थंयसर त्या विभिंगड प्रोफेसरांचीं आसलीं आनी हाचे लागीं एक मारुती 800 व्हरून थंय गेल्लो कामा जॉयन जाताना सदां रातीक 9:30 जाताना बागील बडयलें खंय पळयतना हेड क्लार्क येवन बागील बडय ते आसा आनी म्हणालो म्हज्या सुनेक पयल्ले पोटी दूख आयल्या आस्पत्रेक व्हरूंक आसा वो जॉयन जावन 1 महिनो जाला मात्र आनी मागीर जेवणाक बसयली मात तितलेंत खंय व्हंकले सांगलें तूं इल्लें जेव हांव येतां आतां गरज आसा वसाचें गेलो मागीर वचोन पावले थंयसर वेळ परत जालो सर उणें 12 जाता आसतना ती बाळां जाली डिलिव्हरी जाली मागीर म्हणालो खंय आतां आनी जालें हांवें वशियत की वेता म्हणटा आसतना आवय म्हणाली खंय आतां तो असो नवरो घरा आसा ताका एक तुवें आपोवन हाडल्यार बरें आसलें मद्यान रात जाल्या 12 वरां मागीर गेलो परतुनी वचोंक आनी फाटी म्हणटना सर उणें 2:30 वरां जालीं खंय रातची पांत्याची मागीर हो आयलो घरा आयलो मागीर न्हिदलो ताचे उपरांत हो चिंता आनी ताचें कितें ताका भोगलें तो म्हणटा जर तर म्हज्या बागलाक 9:30 वरांचेर बागील तोकलां जाल्यार तिका कांय दूख कांय 8 वरां आयलीं आसतलीं तिणें पयल्लें कांय नवऱ्याक सांगलां आसतलें म्हाका दुखता नवऱ्यांनी गेलें समाधान करून वडणी आतां रात जाली आतां फाल्यां या म्हूण सांगून नवऱ्यान समाधान केलां आसतलें दूख रावणांतल्या वेळार नवऱ्यान वचून आवयक सांगलां आसतलें तिणें कांय इल्लें समाधान केलां आसतलें तिश्नेश्न म्हणटाना एक 1.5 घंटो तिणें दूख सोसून जाल्या आनी आतां 9:30 वरार म्हजें बागील तोकता जाल्यार वो म्हणटा त्या कॅम्पसांत लागीं लागीं 70 वयर कारां आसले प्रोफेसर्स आसात आनी हो हेड क्लार्की मस्तो मालगोडो रिटायर जावं आनी 2 वर्सां मात्र आसलीं ताणें बाकीच्यांचें बागील कित्याक टोकूंक ना म्हज्या बागलार कित्याक तो आयला आनी हो म्हणटा हें म्हाका त्या दिसा देवान तें काम करूंक म्हणून देवान येवचें घाल्लें आनी म्हाका तें भाग मेळ्ळें हें भाग देवान म्हाका दिलें मोगाच्या न्हू ही जाणवाय ही जाणवाय नो दायसायल हें अवकाश म्हाका देवान कर्ण दिलो ह्या साप्त्यान म्हज्या वळखीची एकली तरणाटी तिका सुरत काल म्हणसर वसोंक आसलें उडपीचें बस धरलें खंय बसार कांय पाटी कांय 1-2 सिटी आसल्यो जावंक पुरो ही तरणाटी मुखार पुरा सिटी फुल्ल जाल्यात एक सीट मात खाली आसली खंय आनी त्या सिटीर एकलो बसला सदान भिकाऱ्या बरी ती फोटो काडून तिणें म्हाका धाडल्या पांयांक वाणोय नात मेळकुटें वस्तूर कोणी बसोंक नान जाय जय म्हणटाय देखून ती सीट खाली उरली ही बसली तांतो मागीर अशें उलोवणें प्रारंभ जालें आनी येल्ली गे होगबेकू उडपीक म्हणालो खंय मागीर तिणें म्हणटना कंडक्टर आयलो टिकेट काडूंक ही म्हणाली गे पांयांक वाणोवन तूं नात केस काडनासतना खंयचो काळ जालो गे वस्तूर उंबोळनासतना खंयचे दीस जाल्यात गे हाचे कडेन कास आसचे नात ಅವರ ಹತ್ರ ಕೇಳಿ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಬೇಕಂತ ಟಿಕೆಟ್ ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಇನ್ನು ಟಿಕೆಟ್ ಕಾಡಲಿ
मागीर एका सुरत काल देंवन तेन्ना मोदें येयलें संभाशण जालां हांचें इने येयले पयशे दिवन हांव वेतां म्हूण सांगून आनी ती म्हणटा हांगा तावन सुरू केल्लें तिकेर काडल्या घडये तावन तिणें हात जोडूंक सुरू ताणें जोडूंक सुरू केल्लें ताणें आत पाठीक हाडूंक ना म्हणाली म्हणालो खंय म्हाका त्या गांव भुरगीं आसात त्या भुरग्यांनी म्हाका घरांतलें भायर घालां मंगळोरांत हांगासो न्ही नॉर्थ कर्नाटकाचो ह्या जाग्यार मंगळोराक भिकमाग या म्हूण नायिल्लो हांगा भिकमागोंक की कश्ट म्हूण दिसतात आतां उडपी चलतां थंय म्हणी कांय देवळा कडेन म्हणी कांय मागोवन घालें म्हणी करता म्हूण मुखाच्या न्हू ही म्हजेर म्हणटा देवान ती सीट खाली दवरली हांवें त्या सिटीर बसा जय त्या मनशाची वळख जाय जय त्या मनशाक कांय पुणे हांवें दी जय आनी ताची बेसांवां घेवन हांवें सकयल देवा जय मलगडो मनीस मोगाच्या न्हू ही जाणवाय आमी कितें म्हणलें आमकां समजोंक देव विविध रितीनी अवकास दिता तुमकांय देवान दिल्यात आसतले मुखार दिल्लो अवकास एकत्र एक वगडावण असो आमी कोण गी म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय आनी पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांत कितें हें आमी कोण गी म्हणलें पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जायते पोटी आमी आमचें नांव सांगता नांव आमकां आयडेंटिफिकेशन एक्स वाय झड म्हूण आपयत न्हय वंद्रेडो मोर नाल्क म्हूण आपयत न्हय नांव नांवून तूं जायचें म्हणून ना दॅट इज ओन्ली एन आयडेंटिफिकेशन तर पोटी आमचें काम सांगता आमी या आमी याजक या टिचर या लॉयर म्हूण सांगता तें आमचें व्याप्त ती खंयचें काम करताय तूं तुजें प्रोफेशन तें या आमचो जागो सांगता तर पूण कुळी सांगता तें आमी न्हय आमी ताच्या परस वर्ती आसा सर्वेस फॉर देव कितें म्हणटा आमी कितें जावन आसा म्हणलें थोड्यो संगती मस्तू नियाळ करूंक जावचो ना गरजेचो एक नियाळ आमी करूंक जाय उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत ओळ 20:6-7 मनशांक आमच्या स्वरुपायेचे आनी सारक्याचे रशिया म्हूण सांगून सर्वेस परा देवान म्हणली उतरां थंयसर आसात तर पयल्यान पयलें म्हाका आनी तुका वैयक्तीक जावन देवान ताच्या सारक्याची आनी स्वरुपायेची रचल्यान तर म्हाका रचलां जाल्यार तुमकांय तशेंच तिणें रचलां तर आमचें सगळ्यांचें सारकें आनी स्वरूप देवाचें म्हूण जालें न्ही गी ही जाणवाय पयल्यान पयलें आमकां मेळोंक जाय आनी ताच्या उपरांत थोड्यो संगती आसात देवान मातयेचो मुदोक आनी गेलो कशी गोत्तुना काले केलें म्हूण गोत्तुना आनी ताका ताणें एक मुर्ती भाशेन कर्ण आपणासो स्वास दिलो म्हज्या भितर आनी तुज्या भितर देवाचो स्वास आसा देखून आमी जीव आसा ज्या दिसा तो देव स्वास फाटीं काडटा जिवा इरुवागा दोड्डा जेना जिवा तेगे धरे अथवा जिवा हो धरे हे ना न्ही गे तुळू भाशेन पुना मागीर ताका आपोडनात आपोडल्यार हात धुतात मोगाच्या न्हू देवाचो स्वास म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा न्हू दायसायल देवाचो आत्मो देवाचो उस्वास आमचे थंय आसा देखून आमी जिवंत आसा आनी मुखार तुमकां वेळ मेळटना सकाळ वाचूंक जाय तुमी किर्तन 130:9 Psalm 139 स्पेशली वर्सीस फ्रॉम 13-16 13-16 म्हणसर कितें म्हणटा किर्तनकाराचीं उतरां ये देवा म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय म्हज्या आवयच्या उदरी तुवें म्हाका विणलाय अद्भूत रितीन तुवें म्हाका आकार दिलाय म्हाका आकार येवच्या आदीं तुवें म्हाका देखलाय म्हजे दीस तुवें तुज्या बुकांत बरोवन दवरल्याय केदळा कितें जाता सगळें देवान बरोवन दवरलां म्हाका आनी कितले दीस बाकी आसात म्हणलें तेंय ताणें बरोवन दवरलां आकांची गरजी ना कंद करची गरजी ना आनी कांयलें सरवणें जाल्ल्या वेळार देदेस्पोर जावची गरज ना तुजे दिसी बरयल्यात आनी त्या दिसा मास जावचें ताच्या परस पयलें कोण एकलो म्हणटा पातुरू कोल गेल्यार एक अय्य जायना खंय आनी थोडीं एक्सिडेंटां पळयता आसतना सगळें कार पिटो जाल्लें पळोवन हांवें तुमी पूण मनीस लोतांतलो भायर येता कसो येता ताचे दीस येवनान ताका कारार तावण न्ही आनी व्हडलो फातोर घाल्यार तो मरना त्या दिसा कित्याक म्हळ्यार देवान ताचे दीस आनी खंय बरोवन दवरल्यात आनी इल्ले बाकी आसात देखून हें समजल्या वेळार नो दायसायल हें समजून घेजय देवाक म्हजे थंय एक योजन आसा देवान हें सगळें बरोवन घालां आनी उपरांत थोड्यो संगती किर्तन 103:15 मुखार मनशाचें जिवीत तना सारकें फुलां सारकें आज आसा सांज जाताना भावता फाल्यां मरता परवां सुकोवन वेता जालें मुक्तालें मनशाचें आवक 70 या 80 हेंय समजून घेजय देखून कोणाचें 70 जाल्यान संतोश पावा 80 जाल्ल्यांनी यू मस्ट बी एक्स्ट्रीमली हॅप्पी कित्याक म्हळ्यार आनी आतां फुल्ल बोनस
तितल्या संतोष पावंक जाय. हर एका घडये उड खाणां घालून सकाळीं जर उठोवंक जालें जाल्यार संतोशान उडोवन नासोवन उडा जाय. देवा म्हजे 70 तुवें बरयले, 70 कंप्लीट जाले. आनी मागीर आनीक येता, म्हाका पाट दुखता, हाडां दुखतात म्हूण सांगून भोंव नजो. संतोशान आसले त्या दिसांनी आनी मुखार मोगाच्यानो हें बारी एक गरजेचें, बारी गरजेचें. कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथ 3:19, मनशा तूं दुळो आनी दुळीक तूं पाटी येताय. हे मनशाचे जिवीत आमी समजोंक जाय. हे समजल्या वेळार जायत्यो संगती मागीर आमी आराधन करतना किर्तन 40 आनी 9 आमी थोड्यो गरजेच्यो संगती तांतूंत पळोवया. तांतूं आनी किसड गरजेच्यो संगती सांगल्यात. तर अशें जर तर हांव आनी तुमी अशें जाल्यार देव आमचे विशांत डिरेक्टली आमकां कितें म्हणटा. आयचें पयलें वासाप इसाया प्रवादाचे ग्रंथ 40:3:1-7, रोसलोलो सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, भिये नाका, तुका हांवें सोडयला, तुका तुज्या नांवान हांवें आपयला, तूं न्हंयत बुडोवन वेसो न्हय, उज्यांत तूं उल्पोवन लासोवन वेसो न्हय, तूं म्हजे दिश्टीन मोला दीक. मोगाच्या न्हू ट्राय टू अंडरस्टँड दीस. देवाच्या दिश्टींत आमी मोला दीक. सबार पोटी आमकां आयकूंक मेळचें, म्हजो कोणी मोग करिना, नवरोय मोग करिना, कांय एकाय बड्डे कांय एक विश करूंक म्हणी विसरालें जाल्यार मोळाब कोसळ्ळें ब्रित, त्या दिसा सगळो दीस तोंडार एक उजवाड समेत येना. खालें जाता विश करना जाल्यार? आनी विश कर्ण खालें जालां कांय म्हणी जाल्लें आगे, या कांय जावनशें आसा काय येना. चिल्लार संगती खातीर देदेस्पोर जावन कितें पुरा डिप्रेशना भाशेन करतात. गरज ना, तूं म्हज्या दिश्टींत मोला दी. देवाक तुजो बड्डे उडास आसा, असो अर्थ वो. सगळ्या संवसारान तुका विश करूं ना जाल्यार देवाक तूं जल्मारलो दिसी उडा आसा आनी थोड्या दिसांनी आवट जावंसो दिसी उडा आसा. ताका सगळी कोत्ता ताका हें समजून आमी घेवचें. तूं म्हजे दिश्टीन मोला दी, तुका मान पावो, हांव तुजो मोग करता. आनी निमाणें पळया, हांव तुजे संगी आसा. आमचो देव आमचे संगी आसा, इमानुएल देव आमचे सांगता हें समजोवचें. आनी हें समजल्ल्या वेळार कितें जाता, कितें जाता आयच्या वांजलाच्या वाचपांत. जुजेक आनी मोरयेक हें समजलें. समजल्ल्या वेळार वर्सान वर्स तीं अर्गां दिवंक जेरुसलेमाक देवाळाक वेतात. तीं मात्र न्हय, 13 वर्सां सकिल्या भुरग्यांक वेचें कांय दोन आतुल्लो, चिरक्याक फकत 12 वर्सां, ल्हानशा चिरक्याक या रे म्हूण सांगून आतांक धन ती आपोवन व्हरतात देवाळाक. हें गरज देखून तुमकां वडिलांक हें आपोवणें ये. तूं कोण म्हणलें तुका समजा जय, तुजो पूत या दू तीं कोण म्हणलें तुमकां समजा जय, तो व्हळ देवाच्या योजना प्रमाणे सगळें करूंक समज जाता. आनी तो सुकोवन गेल्ल्या वेळार तीं पाटीं गेलीं आनी तो म्हणटा चिरको ताकाय कोत्ता, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जय न्ही गे, कित्याक तुमी इतल्या कंतीर पडल्यात. तांकां तो व्हळ समजोना, मागीर समजालें. तर मोगाचे न्हू आनी थंयसर जेजूय पळया थंयसर ताकाय ताचे विशान समजोवनी आसली. देखून तो देवळान थंय 4 संगती आहात वाचतना घमांडीर वाची जय तो बसोन आसुल्लो, बसुल्लो बसल्या दुसरें घरान ताणें सांगलें आयकतालो. 4 संगती थंयसर बसुल्लो आयकतालो, तोडी सावालां विचारतालो. सावालां विचारी जाय मोगाच्यानो जायते पोटी आमी खाली ताळयो पेटची समुदाय जाली आमी, पूण हें कांय एकल्यान कांय सांगलें चिंतूंक ना. वो कित्याक अशें म्हणटा, असो उद्देश कितें, कांय ना ताळयो पेटल्यो वगीत रावली. नो, ताळयो पेटची संस्कृती न्ही, ताळयो मागीर पेटयां गरज पडल्यार मात्र. जेजून पळया तो बसुल्लो आयकतालो, सावालां घालतालो आनी उपरांत चवथें जापी आमच्यो जापी पस्ताक येतात. पस्ताक आमच्यो जापी दिवन जाल्यो आयकूंक ना, सवालां घालूंक ना, जापी खंयच्या नमण्यार म्हणलें तें तुमकां वता. थोड्यांच्या तोंडार आतां एक तर एक आमरुखो असो आयल्यो. आमच्यो जापी पस्ताक दिवन जातात. जेजू तावन शिकोंक आमी हें नो दाय सेल्फ म्हळ्यार आमचे विशांत आमी समजोंक जाय मोगाचे न्हू. आनी आतां जेजून पळया ताका ताचे विशांत समजालें. 30 वर्सांची तयाराय, व्हडलो आवाज ना. उपरांत ताचें जिवीत ताणें आराम करता आसतना ताकाय कळीत आसलें म्हजी थोडेच दीस आसचे. ते 12 जाणांक आपयता, त्या 12 जाणांक एक वावर दिवन तांकां धाडटा, ते काम मुंदरसितात. मोगाच्यान तांणी काम तांकांय समजालें तें कितें गे म्हूण सांगून. आनी आतां थोड्यो गरजेच्यो संगती.
पहिल्यान पहिले आज हांवें आनी तुम्ही समजूंक जाय जंय आब्रामाच्या उतरांनी उत्पत्ती ग्रंथ 18 अध्याय ओळ 20 आनी 7 ही उतरां कोणेंच विसरो नजो. कितें म्हणटा? त्या सुदोम आनी गोमोरा पासत मागता आसतना आब्रामान म्हणचे, ये देवा हांव धूळ आनी गोबर. आनी इनफॅक्ट वी आर ओन्ली दॅट. कोणाक मातयेक पायलां थोड्या वर्सां उपरांत एक मूठ माती मात्र, आनी कोणा उल पायलां तर एक मूठ गोबर मात्र. आब्रामान 3,800 वर्सां आदीं ही जानवाय आमकां दिल्या. ही आमकां येजय ही जानवाय, ये देवा हांव धूळ आनी गोबर, तरी तूं म्हजें आयकताय, म्हाका कान दिताय, म्हाका समजताय, म्हाका राखताय, म्हाका सांबाळताय, हांव कांय न्हय. हे आमी हरियेकल्यांनी हरियेका घडये म्हणूंक जाय मोगाच्यानो, हरियेकल्यांनी म्हणूंक जाय. देखून फाटल्या दिसांनी एक कोट आयो आसले, तो म्हणटा, मनशाक मेल्ल्या मनशाक उलपायल्ल्या कडेन मुस्तू पोंदा म्हणसरी हांवें उस्तून उस्तून पळयलें. तो गर्व, ते अहंकार, आनी काल तो राग, तो उद्दो, ते पयशे, ते वडपोन, तो स्थानमान, तो खंय आगे म्हूण उस्तून पळयलें, खंय कांय मेळोना, गोबरत गोबर मेळ्ळो. मोगाच्यान समजता म्हूण चिंता, आनी समजोंक कांय कसताय, हाका कांय वडे रॉकेट सायन्स गरज ना. मनशाक उलपायल्ल्या कडेन ते मेळचो गोबर मात्र खंयचेय ना, बाकीचे कांय ना. देखून म्हणटा अशें म्हणटात मोगाच्यान थोडे पटी आमची चिंतना, आमी खावलें की दुसऱ्यांत चिंत्या जावं, सारकें चिंताप आमकां येवंक जाय आमच्या विशांत. देखून गांवांत कांय बेवाचे रोग उणे जाल्यात, खंय गांवांत कांय बेवाचे रोग उणे जाल्यात, कांय बेवाचे रोग कोडू, पूण कुटुंबांत कोडसान सडल्या, खंय तोंडांत गोडसान उणी जाल्या, खंय उलोवण्यांत गोडसान ना पूण आंगांत साखर सडल्या, खंय जर तर तोंडांत गोडसान आसा जाल्यार उलोवण्यांत आंगांत साखर आसना. आसतना सुरू करा उलोवचें उलोवणें गोडशें जावं दी, आनी एकल्या लुक दुखोवचें लागचें न्हय, साखर आपणेआप उणी जाता. मागीर एक 2 दिसां उपरांत वचून चॅक करा, साखर उणी जाता, जायचेच दुसरी वाटतना. मोगाच्यान ह्यो ल्हान ल्हान संगती आमी समजून घेता आसतना निमाणें आज आमी आनीक उडास दवरूंक. कितें मोगाच्यान मनशाचें जिवीत कालें, आमचें मस्तू व्हडलें आमी वाऱ्यार रडबीन आसा, मनशाचें जिवीत कालें. हें जीवन मिट्टी का पुतला, पाणी लागे तो दुल जाय. आमचें जिवीत मातयेची एक रास, उदक लागलें जाल्यार वळून वेता. आमचें जिवीत एक गंधाची कडी काडी आसले बरी, पेटली जाल्यार कोरपण गेली, उलपण गेली. आमचें जिवीत एका तना बरी इल्लें वत पडलें सुकोवन गेलें. आमचें जिवीत खालें म्हूण सांगीत एका कागदा बरी वारें आयलें उबोवन गेलें. कागज का तिनका म्हणटात, कांय हवा आ जाय उड जाय. हेंय आमी समजूंक जाय, देवाच्या दिश्टींत आमी मस्तू मोलादीक, पूण आमी आमचेच विशांत व्हडलें व्हडलें चिंचें नाका. आमी एका कागदा बरी, एका मातयेच्या मुद्या बरी, एका काडये बरी, एका फुलां तोंडा बरी, आज आसा हांव फाल्यां ना, हेंय समजून घेवया. सर्वेस परा देवाचेर, देखून हे मनशा तुज्या सोबायेचेर, तुज्या ग्रेस्तकायेचेर, तुज्या भलायकेचेर, तुज्या आस्ती अधिकाराचेर कांय व्हडलें व्हडपण चिंती नाका. रिटायर्ड जाल्ल्या मॅनेजराक पियोनी सलाम मारिना, कित्याक म्हळ्यार तो मॅनेजर न्ही, मागीर तो इक्वल जालें. देखून सटलें व्हडलें व्हडपण आनी कांय नाका कोणाची, देवा मुखार कालत्यापणान रावया. कोण एकल्या व्हडल्या मनशाक उद्दो स्विकार करता आसतना व्हडलो मनीस खंय कदेल हांसलें, खंय आनी सांगलें कदेला, कित्याक हांसलें तूं? ना, हांवें मुस्सना पळयल्या, तूं आतां नॅक्स्ट म्हणालें, तुज्या उपरांत आनी किसो मार येवंकात. देखून सड्ड वडपण नाका, नो दायसायल, तुजे विशांत तूं जाणा जा, कंत करनाका, कंगाल जायनाका, भिये नाका, देदेस्पोर जायनाका, देव तुजो मोग करता. इजा ह्या प्रवादेचे ग्रंथ 40:3-1-7. पूण तूं कितें म्हणलें समजून घेतल्या वेळार जायत्यो संगत्यो समज जातात. मोगाच्यान एक गडी मावन रावया. ये जेजू आमी आमकांत समजोंक, हेरांक समजोंक, आनी तुजे विशान समजोंक हांवें म्हजोय मोग करूं, हेरांचो मोग करूं. आदार दी, आमेन.